मुखेल ओळ तो देवाची उतरां उलयता। नियालाक आदार एक डॉक्टर वा नर्स आपलो मेडिकल वावर करतना तेन्ना ताका आपल्याक दुडू कितलें मेळटलें हाचेर पडून वचूंक ना, पूण आपलो पिडेत आसलेलो भाव वो भयण बरी जावची आनी आपलो दैवीक हातगुण तांकां मेळचो एक आदवोगाद वो झूज तेन्ना दुडू पोळे नासतना पयलो हुस्को आनी नीट मागतल्यांक नीट फावो कोत्ता। जिवितान निर्णय घेवंक वाटेर सारको रस्तो दाखयतलो सदांच दुसऱ्यांक सुरक्षीत ठिकाण्यार पावूंक वावुरता। खरेंच जेन्ना आमी आमचें चिंतिनासतना दुसऱ्यांचें चिंताव तेन्ना देवाचें उतर आमी उलयता। आमच्या बऱ्या वागणुके वरवीं देव मनशां लागीं उलयता। देवाचें उतर हेंच आमकां सांगता मनशांनी जेजूचेर बाबाड दवरचो, कित्याक जो कोण जेजूक सत मानता तो देवाक मानून घेता आनी जो कोण जेजूक परगडटा तो देवाची उतरां उलयता। देवाचें उतर न्हयच तोंडां उलोवंक जाता बगो जिविताच्या दर वागणुकेन मनशां देवाक साक्षी दिवंक जाता, जावं आपल्या वावरांतल्यान, जबाबदारेंतल्यान, मिसावांतल्यान, शिकोवप्यांतल्यान, खेळपाच्या आदी। कार्लो 31 आपलें आख्खें जिवीत मिसावाच्या बलिदानांतल्यान सारता आनी जेन्ना ताका लुकमेया जाता तो आपली पिडा कोश्ट पाप सायबाक भेटयता। जेन्ना असली कोरणी करता तेन्ना देव आमचे वरवीं उलयता। म्हजो थाराव म्हज्या बऱ्या वागणुके वरवीं देवाची मोवाल उतरां उलोवंक वावुरतली।